तुम्ही पळयला आसतलें कशें सगळें म्हाका अजाप जालें की 30 लाख रुपया म्हयन्याक आमी उडयले प्लास्टिकाचे पिशवी आनी कचरो काडपाक खर्च करतात आनी दिस इज नॉट द एंटायर सालसेट मायंड यू ओनली मडगांव म्युनिसिपल एरिया 2 constituencies I think, Fatorda and Madgaon. 7 more are there. Sashtik 9 constituency आसात. So कितले पैसे हे हाच्या खातीर वापरतात कळ्ळे? We are right in time. आमच्या टायमा प्रमाणे 10:55 आमचे सेशन सोंपतले. बरोबर? आम्ही पयलींच सांगता प्रत्येक स्पीकराक लेगीत आमी सांगतात आनी वी मेंटेन. टायमार सुरू करप आनी टायमार बंद करप हे कळप म्हणल्यार एक माइंडसेट चेंज नाजाल्यार 11 सुरू म्हणजे 11:30 म्हणल्यार जातले ते 11:30 पावले अशें ना तिका लेगीत आमी सांगले 9:30 मीन्स 9:30 आमची कॉलेजची एक वॉच आसा ती आमी फॉलो करपाची मुखार पळोवन आमचे घरान कितेंय जावं ती आज आमची वॉच ओके आता हे सेशन जातकच च्याचो ब्रेक आसतलो आणि ताच्या नंतर सेकंड सेशन आसतलें या पुराय कार्यावळीचे कितें कितें घडटा ताजो फुल नोट आमचो रणजीत बाब दवरतलो तो आमच्या रायटिंग सेंटराचो कोऑर्डिनेटर अंडर हिम एक रायटिंग सेंटर चलता आमचे थंय भुरग्यांक वेगवेगळ्यो स्किल्स शिकयतात आनीक ही इज डुईंग हाजे फुडले म्हजे सेशन जातले ताजे खातीर डॉक्टर उदय गांवकर आयिल्लो आसा तो आमच्या मदें आसा ही विल बी सिटींग हियर आणि तो ताजेर आपले कमेंट्स दितलो आता ह्या सेशना खातीर आमी रोझरी कॉलेज हायर सेकंडरी आसा ताजे प्रिंसिपलाक आपयल्ली पण तिका आज अकस्मात पणजी वचपाक पडलें असेंब्लीक ताका थंय आपयला सो ती थंय वतली म्हणून ती येवपाक पावली ना तिच्या हाजेर कमेंट्स तुमच्यांनी दिवपाक जातात कशें जालें तें सेशन इज फ्री तुमकां कितें जर सांगपाचें आसा जाल्यार तेवूय सांगपाक जाता तुमच्यांनी आमचो एम आसा की चडांत चड टिचरांक हातूंत इन्वॉल्व करून घेवप एक आमी रिसोर्स पर्सनाचो पूल तयार करप आनी तुमी मागीर तुमचे एका दिसान जायना आमी म्हणटात न्ही रोम वॉज नॉट बिल्ड इन वन डे इट्स अ फूल प्रोसेस आतां आमी अमेरिकेची जर्मनीची टेक्नॉलॉजी हाडया म्हणटात पण थंय बी आमी जें पळय हांगा पळयलें तशेंच जातालें दे आर ऑल्सो हॅव पास दॅट स्टेज सो वी आर इन दॅट स्टेज नाव आमी सगळे आतां एक्टिवेट जाला पळोवपाक लागला हें करिया म्हणटात आनी तातूंतल्यान हो प्रोसेस बरे तरेन जातलो 10 वर्सां 15 वर्सां 20 वर्सां लागू येता बट वी वील वर्क आमी सगळे टिचरांचे 5 ग्रुप करतले कित्याक आमचो एक टायम आसा पळय 12:30 ते 1:30 म्हणल्यार डिस्कशनाक टायम आसा पळय ह्या वेळाचेर आमी तुमचे ग्रुप्स करतले आनी तुमी ग्रुपांनी बसपाचे आनी यू हॅव टू प्लॅन चॉप डाउन द प्लॅन ऑफ एक्शन तुमी कितें करपाक शकतात एज अ इंडिव्हिज्युअल एज अ ग्रुप तुमची लागींची स्कूल्स पळय आसा ती ऑल नो तुका लागीं कोण आसा ते लागीं आशिल्ले एकठांय या वी वील नॉट मेक युअर ग्रुप्स समजा आतां पळय लॉयला हायस्कूल आसा फातिमा आसा प्रेझेंटेशन आसा मैदान आसा ती सगळी एकठांय येवन दे कॅन क्लब अप टुगेदर प्लॅन एक्टिविटी कोलवा सेंट जोझफचे कोण आयिल्ले आसा सायडीचे आनी स्कुलां आसा ताणें एकठांय येवपाक जाता ह्या सायडीन केपीच्यान कोण बॉर्डरीचे सांजुजे आयल्यार कुर्तोरी खंयचे आसा स्कुलां ताणें एकठांय येवन ग्रो करपाक जाता यू आर गेटिंग माय पॉयंट सो आमी जें कितें करतात तें फॉलो अप करपाक जाय मागीर नाजाल्यार जाता कितें एक वेगळे तरेचें जाता मॅडमीन तुमकां सगळें ते कितें करतात तें दाखयलें आतां म्हजें सेशन जें जातलें न्ही वॉट वी सी इन मडगांव तें मेळटलें तुमकां पळोवपाक आमकां कशें दिसता आमकां लोक कितें सांगतात तें सगळें तुमकां पळोवपाक मेळटलें देन एट 12:30 वी कॅन डिस्कस तुमकां जर कोणाकय मॅडमीच्या बद्दल कितें प्रेझेंटेशना बद्दल कितें सांगपाक जाय जाल्यार तुमच्यांनी सांगपाक जाता फर्स्ट यू कम हियर इंट्रोड्यूस युअरसेल्फ आनी उलोवपाक सुरवात कर आमचे कडेन बरोबर 10 मिनटां आसात